आमचे गोंय आमकां जाय, आमचे गोंय आमकां जाय, आमकां नाका आमकां नाका वेगळा प्रोजेक्ट आमकां नाका, आमकां नाका आमकां नाका वेगळा प्रोजेक्ट आमकां नाका. कारापूरकारांनी हुपले आंदोलनाचे 100 दीस. कारापूरकारांचे दिल्लीन जंतर मंतर हे सुवातेर आंदोलन चालू आसा. कारापूर येवपी लोदाचो मेगा हाऊसिंग प्रकल्पाक थळाव्यांनी खर विरोध करूनय लोदा तस्से मस जावंक ना. थळावे अजूनय निषेध करतात. प्रकल्प रद्द करपाची आपली मागणी लोकांनी चालूच दवरल्या. या प्रकल्पाचो गावाचेर आणि लागसरच्या वाठाराचेर जावपी परिणामा विशीं लोकांनी हुस्को उक्तायला. आयज आमी जंतर मंतर हांगा पावल्ले आसा. आयज 100 डे ऑफ कारापूर प्रोटेस्ट जो आमी ठरयल्लो जर आमच्यो मागण्यो मान्य जायना जाल्यार 100 डे आमी स्टेट कॅपिटल म्हणजे पणजे आनी नॅशनल कॅपिटल दिल्ली हांगासर आंदोलन करपाचें असलें. आयज 100 डे त्या कॉन्टेक्स्टान आयज एक टीम आमची दिल्ली पावल्ली आसा. आज आमी हांगा जंतर मंतर सायटीर आसात. तुमी पळोवंक शकतात ऑलरेडी कॉक्रोच जनता पार्टी हांच्यानी जे आंदोलन करिलां ते फाटल्यानच आसा. आमकां हांगाच सायट अलॉट केल्ली आसा. सो आतां आमी आमचे बाकीचे गोंयकार जे आमचे भाव जे आमकां हांगा सपोर्ट करपाक ऑलरेडी दिल्ली पावल्ले आसा ते सध्या हांगासर येवप चालू आसा आनी एक 15-20 मिनटांनी आमचो हांगासर प्रोटेस्ट स्टार्ट जातलो. सो आमी मागता आजुनी सरकारा कडेन की ज्यो आमच्यो मागण्यो आसा गोंय राखपा खातीर गोंयकारपण राखपा खातीर ते आजुनी तुमी मागण्यो मान्य करात आनी आमच्या लोकांक जे आता 100 डे पर्यंत जे प्रोटेस्ट सायटीर बसल्यात तांकां एक तुमी एक सुटकेचो श्वास घेवपा खातीर एक अशें डिसिजन दिया की जेणे करून तांकांय दिसून येतलें की गोंयचें सरकार जे आसा पळय ती खरेंच आतां तरी गोंयकारांक लक्ष दिवपा खातीर सारकें ते तयार जाल्ले आसा. अजून पर्यंत आमकां पळोवपाक मेळना. मागण्यो ग्राह्य धरपा खातीर कांयच व्हडलीशी अडचण ना. अजुनी सरकार डायलॉग करपाक तयार ना. म्हाका दिसता ही हुकूमशायेची वाटचाल चालू आसा आणि तेजोच एक निषेध म्हणून आयज आमी हांगा जंतर मंतर पावल्ले आसा. 100 दीस प्रोटेस्टाचो आंदोलनाचो. सो दिल्लीचो किल्लो आमी सांबाळ्ळा. सांजचे तुमी मातशे पणजे सगळ्यांनी येवचे आनी थंयसरले कशें कितें रणांगण फुडें व्हरपाचें ते तुमच्या मदीं एकठांय जावन डिस्कशन करचें. सांजचे तुमकां सगळ्यांक पणजे आमी ऑनलायन पळयता. तो पर्यंत तुमी आमकां दिल्ली ऑनलायन पळया. ह्या आंदोलनाचे आमी आज गोंयासून दिल्ली आयिल्ल्या जंतर मंतर आमकां एक कॉर्नराक हांगा जंतर मंतर हांगासर आमकां सायट दिल्ली आसा. तेन्ना आज आमचे हांगासले जे आमचे भाव आमचे गोंयासून हांगा आयल्या. If the project goes ahead, it will create jobs and boost development. AAP and Congress seem determined to stop every development project in Goa. What is AAP Goa President Valmiki Naik doing there? फिर अरविंद केजरीवाल. आता आम्ही कितें करया हे खूप ह्या भुरग्यान जो इट सिम्स टू बी अ गोंयकार म्हणून एक दिसता तेजो आमी अकाउंट पळोवया जाल्यार हो पळोवंक शकता तुमी. अकाउंटाचेर सध्या एकूच पोस्ट आहा. म्हणजे तुम्ही पळोवपाक शकता गोंयकाराच्या नांवान हे बीजेपीची जी IT सेल आहा ती कशा प्रकारे आपले सध्या आमी जंतर मंतरान येयला ह्यो प्रोटेस्ट घेवन तो प्रोटेस्टाक कशी बाधा हाडटा ही IT सेल. तशेंच आनी एक पोस्ट आहा तेजो जर आमी प्रोफायल आतां ओपन करीत जाल्यार एकूच पोस्ट दिसता पळय. एकूच पोस्ट दिसता सकयल कांयच ना. म्हणजे हे गोंयकाराच्या नांवान फकाणां जातात काय कितें बीजेपीचे. हांकां गोंयकारांचे म्हणणे आयकपाक अजून मेरेन कांय जमोंक ना. पूण जर गोंयकार आपलो प्रोटेस्ट घेवन आपले जर मत घेवन जंतर मंतरान येता कारण गोंयची सरकार तांकां जाप दिनात तेंचे कडेन मागणे तेंचे पूर्ण करिना म्हणून येता जाल्यार ही IT सेल बीजेपीची ही IT सेल एक्टीव जाता आनी ह्यो प्रोटेस्टाक आमच्या बाधा हाडटा. तेच्या खातीर शादूर जायात गोंयकारांनो. फाटले 99 दीस जाले कारापूर गांवचे लोक आंदोलन करता पूण भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आयकूंकच येना कशें करता. आनी ताचें कारण तुमी सगळे जाणा. हो जो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हांच्या हड्ड्यार मारपाचो प्रयत्न करता ताच्या फाटल्यान कोण आसा ते तुमी जाणा. ज्या 5.5 लाख स्क्वेअर मिटराच्या जमनीचेर हो प्रोजेक्ट प्रपोज केल्लो आसा ताजी खंय तरी कनेक्शन एका बीजेपीच्या मिनिस्टरा कडेन आसा आनी ह्या जाग्याचेर जो प्रोजेक्ट करपाचो जो बिल्डर आसा ताजे खंयच्या तरी बीजेपीच्या मिनिस्टरा कडेन कसले तरी कनेक्शन आसा अशें आयकून येता.
आमकां खबर आसा खुबशे गोंयकार आमकां सपोर्ट करता आनी त्यांचे सगळे सपोर्ट दिवन आमी आयज ही लढाई गोवा वाचोवपाची आनी कारापूर गांव वाचोवपाची जंतर मंतराक हाडलेली आसा। ही 100 दीस फक्त एकाच गोष्टी खातीर जाला की हे सरकार खंय तरी सामान्य लोकांक आयकना। गावची नासाडी करपी लोदा प्रकल्प सध्या बरोच गाजत चल्ला। कारापूर गावची वाट लावपाक हो प्रकल्प येता म्हणपाक अतिताय जावची ना। गावची कॅरिंग कॅपॅसिटी उणी आसूनय ताचे परस चड कॅपॅसिटीचो हो प्रकल्प आसा। कितलेशेच विला आनी फ्लॅटांचो हातून आस्पाव आसा। हाचेर खर विरोध करून थळाव्यांनी 100 दीस आंदोलनाचे हुपल्यात। हो प्रकल्प आमी येवपाक दिवचे ना, कारापूरकार हट्टाक पेटल्यात। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार।